म्हाका बरें चितल्यार हांसो येता त्या घड्याळीचे उलयतना हांसोंक येताल्यार पुरो हॅलो फास्ट ट्रेन घड्याळीचें दुकान न्हू गुरू उलयता गो बेतोळेच्या कोण गो करिश्मा गुरू काल येयल्लो पळय हांव आनी सदां घड्याळ घेवपाक मोडली आ कसली घेतलेली काय म्हणटा मरे ते कितें गो डिजिटल काय कितें हॅनालो लोक कशे येतले तुमी मोडलेले घड्याळ दिता मग गिरायकांक म्हागेली मोडली घड्याळ थंय सांगल्या म्हूण तुका कळपाक जाय तुका इंजिनियर धाडचो पडटलो बरोच प्रॉब्लेम आहा तिका ना आयक सांगता हांव तुका सांगता सांगपा प्रॉब्लेम ना पूण तुका ते इंजिनियर धाडूनच तें करचें पडटलें तें बघा तो प्रॉब्लेम तुका सांगपा म्हळ्यार म्हाका हांसो येता पळय ती हांव आनी सदां हांव आनी सदां मगो हांसोन जाल्यार काबार पोटा आयले गुळे न्हू कितें जाता ना मगो पळय 9 जाली हांव सकाळच्या टायम पळयता आतां 9 जाली 9 जावन 1 मिनीट जालें 9 जाली 2 मिनटांनी 9:59 परत मगो सारकी चलता कळ्ळें आनी पद्द मगो 1000 दाखयता मदले नंबरूच ना 962 999 परत नंबर दाखयत ना 40 नंबर उडयता मदले तशेंच मागीर 1000 जालें न्हू मागीर 1001 1002 मागीर 1059 पर्यंत ओके कळ्ळें मागीर बद्द कितके 1100 मदले नंबरूच टायम तसोच कसो आसतलो गो टायम जाला म्हाजो बाद सद्या तुमचे कडल्यान घड्याळ घेवन दिवाळेक म्हणून घेतलेली आगो म्हाका एक सादी गजाल सांग आतां मदलो समजा टायम कोणी विचारलो तेज्या मदलो जाल्यार खंयचो दाखोव तेका किंवा म्हाका खंयचो अलार्म लावपाक पडलो त्या टायमार ना मातशें पळय मगो तूं तुमकां पयशे सगळे दिले एडवान्स तुमी असली मोडलेले घड्याळ कशें दिता गो तुमी दिवाळे म्हणून घेतले कोणाक गिफ्ट दिवपाक बेश्टोच म्हटलें टायम पळयतलो मदले नंबरूच ना काट्याचें हांव घेना कित्याक जाणा पोरूच तुका पोरची गजाल सांगता दिवाळेच्या टायमार पोरू मावड्या गेल्लो रे मेवण्यान मग नुस्तें हाडलेलें सद्या कसलें तें मोरी ना रे मोरी हाडलेली म्हण मोरयेचो कांटो लागलो ताळ्यांक घुसलो तो काडपा दोतोरागेर कळ्ळें तेन्ना मागीर डिसायड केलें काट्याच्यो कसल्योच गजाली घेवप ना जावं तें नुस्तें किंवा जावं त्यो घड्याळी काट्याच्यो बऱ्यो गो ते घुंवतना सारकें तुका रावंड घुंवता पयलां हांवें तें केन्ना तेवटें वचना सारकें सिस्टमॅटीक रावंड तेंगेलें ना पूण काट्याचें ना म्हणून हांवें नंबराच्यो घेतल्यो आनी नंबरूय आमकां लागना ती म्हटलें घेवन लागताले पळय मातशें पळय मगो इंजिनियरा धाड मदले नंबर दाखय म्हूण सांग तिका इतके पयशे दिला न्हू हांसो येता गो पळय मातशें बरें